हितून आमचें सांगपाचें कित्याक आज आमी सगळे न्हिदून रावतात, विचारिनात कोणाकूच. आनी आमचे गोंयकाराचो फॉर दॅट मॅटर तो गोंयकाराचो स्वभावच तसो. आमी केन्नाच कोणाक दुखयनात. तूं आयलो मरे यो बाबा, आसूं यो तूं करुनी धंदो अशें म्हणून आमकां तांकां आमी घेता बरोबर. पूण ताचो गैरफायदो घेवपाचो चल्ला तांचो. अरे एकटो आयलो म्हणून तुमी सगळ्यांकूच हाडून आमचे वयर हें करतात. आनी तांच्यांनी असो स्टेटमेंट केल्लो आसा हाजे फुडें की ते अशें म्हणटात की तुमी गोंयकार न्हिदून रावतात, तुमचे कडेन कामां जायनात. आज कोणी सांगलें तुमकां गोंयकार न्हिदून रावता म्हणून? गोंयकार न्हिदून रावता म्हणून आज म्हजे कडेन पळय 22 वर्साचें चली आसा, ते स्वता JCB 8-8 वरां चलयता आनी आपल्या बापायचो धंदो सांबाळटा. खंय गोंयकार न्हिदून रावल्या? आमी तुमकां न्हिदूंक ना, आमी तुमकां चान्स दिता. आसूं करूं आमचे बरोबर म्हणून. आज तुमी कितें केलें? चान्स दिले जाल्यार तुमी आमच्या सारकेच माथ्यार चडून बसले. आमकां खंयच धंदो करूंक दिना. हाका खंय तरी आवळो बसपाक जाय आनी आमी सगळे युनायटेडली जावन तांकां खंय तरी कंट्रोल करपाक जाय. नाजाल्यार फाल्यां हे आमच्या भुरगेपणांक कांय धंदोच उरचो ना आनी तोच कॅप्चर जावन वतलो आनी ताका जबाबदार आमी खंय तरी जातले. कित्याक आमी तांकां एकठांय जावन कांय विचारीत ना. सरकारांनी आमकां हाजेर खंय तरी सपोर्ट करूंक जाय की बाबा लिमिटेड कामां आतां इतली व्हडली व्हडली गोंयान कामां आयलीं बरोबर. तांची मशिनां येतात, सगळीं येतात. ती आमची गोंयकाराची मशिनां थोडी तरी थंय एकोमोडेट जावपाक जाय. कांयच आमचें एकूय मशीन चलचें ना म्हणजे कशें? तुमी कॉन्ट्रॅक्टूय भायल्याकूच मेळटा, मशिनरी भायल्याचीच, लेबर आमचे कडेन ना, बाकी सगळ्यो फॅसिलिटीज ना. ओके, पण आसा त्यो तरी तुमी युटिलायज करा. आमच्या मनशाची कामां आमकां खंय तरी घे आनी आमचे ट्रक घेयात. आतां फाल्यां तुमी 12 टायराचे 16 टायराचे ट्रक घेतले. आमच्या गोंयकारा कडेन कॅपेसिटी नासली म्हूण ते 6 टायराचे आसले. आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिया. जेन्ना आमी पळय तातूंत येतले, थोडे पयशे आमच्या हातान येतले, तेन्ना आमचे भाव 12 टायराचे ट्रक घेतले. आज तुमी तांकांच प्रेस करता आनी तातूंत कशें आसा, लिमिटेड लोक आसा जांचो स्वताचो स्वार्थ आसा. सगळेच मायग्रंट अशें करूंक वचना. परप्रांतीय जे लोक आसा तेंचे खंय तरी गाडयो आयज जे आयज ट्रान्सपोर्टेशन करता जावं ज्या आमच्या बिजनसान आहा ट्रान्सपोर्ट बिजनस ते आयज वाडलेले आसा. तेच्या कारणान आमी काल एक ठरावीक गाडयो अशें नोट करून आमी उबे केल्ले. सो आमी साहेबांक फोन करून सांगले आनी ते गाडयो आज तेंच्या हातीन आमी दिल्ले आसा. ताचेर खंय तरी एक एक्शन जावंक जाय अशें आमी मागता आनी लिगल एक्शन जावंक जाय. मायन डिपार्टमेंटा कडेन दिवंक जाय कारण इलिगल चलता. तेंचेर कांय डॉक्युमेंट ना कोणा कडेन आनी अशें करून. आनी इवन आयज इतले गाडयो वाडपाचें एक सेकंड कारण म्हणजे आयज कितें RTO जे रजिस्ट्रेशन करता ते हेचेर म्हणजे एग्रीमेंटाचेर करता. हे एग्रीमेंटाचेर रजिस्टर जे गाडयो करता ते कशे करता आनी कशें करूं शकता हो एक क्वेश्चन मार्क आमच्या कडेन पडलेलो आसा आमकां. आनी त्या अशे एग्रीमेंट जे एग्रीमेंट म्हणजे आतां खंयचे हावस रुमाचेर रावता तेचे रुमाच्या एग्रीमेंटाचेर ते गाडयो दिता आनी तेचेर ते गाडयो रजिस्टर जाता. हे खंय तरी जावपाक जाय आनी स्टॉप जावपाक जाय. गोंया पुरते तरी स्टॉप जावपाक जाय कारण आयज कर्नाटका जावं भायले खंयच्या गांवांतले येवन लोक हांगासर धंदो करता. आयज आमच्या लोकल लोकांचो जो धंदो आसा तो खंय तरी कमी जाल्लो आसा. आमचे लोकल लोक खंय तरी ह्या धंद्यातून फाटी गेल्लेले आसा आनी हे भायले लोक जे येवन हांगा आयज ह्या धंद्यान फुडें वचत आसा ते खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. त्या खातीर आयज आमी पेडण्या पुलीस स्टेशनार येयल्ले आसा आनी ते गाडयांचेर एक लिगली स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय. मायन डिपार्टमेंटाक ते गाडयो वचपाक जाय अशें हांव आमच्या साहेबां कडेन मागता. आयज हांव तुमकां सांगूं शकता की तुमच्या पॉलिटिक्सान सुद्दां हेंचो अतिक्रमण जाल्लेलो आसा. आयज बूथ अध्यक्ष सुद्दां तेंचे लोक जाल्लेले आसा. तर हे कंट्रोल जातले कशें? फाल्यां सकाळीं आमदार तेंचे जातले, आमी गोंयकारांनी आनी मूळ गोंयकारांनी वचपाचें खंय असो प्रश्न निर्माण जातलो. आमची फुडली पिढी कितें खातली आनी कशी जगतली हो मूळ प्रश्न आसा. हे फक्त आमी सर्वायव जावच्या खातीर आमी आयज एकवट येयलेले ना. फुडल्या पिळये खातीर आमकां कितें तरी राखून दवरपाक जाय. सो तेच्या खातीर आमकां खूब पावलां उचलचीं पडटलीं आनी आमी ते उचलच्या खातीर खंयच्याय पातळीचेर वयतले, सरकाराचें नाक घसडटले, पूण आमी हे करून रावतले. परप्रांतीयांक हेच्या फुडें हांगा वाव दिवचे ना. पेडण्यान येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येयलो एअरपोर्टाचो, कितले लोकल किंवा कितले आमचे लोक आहात थंय. आयज सगळे वचोन जर पळयत तुमी जाल्यार परप्रांतीयच आहात. सो थंयसर जर आयज गोंयकार गेलो किंवा पेडणेकार म्हणून जर एअरपोर्टार गेलो कितें काम करपाक किंवा घेवपाक जाल्यार फिजिबल ना ताका काम करपाक. सो आयज जो इश्यू आमी हांगा घेतला तो आमच्या स्वताचें अस्तित्व राखपाक घेतला. आतां मेन म्हटल्यार जे आतां एसोसिएशन जाला, सरान सपोर्ट केला ते म्हटल्यार आमचे यंगस्टराचे फ्युचर चिंतता सर. सो तांकां आमी सपोर्ट करपाचें हें आमचें आतां मेन थींग. आमी तांकां सपोर्ट करपाक जाय. आनी सेकेंड थींग जेन्ना मायनींग बंद पडल्यो तेन्ना लोकां कडेन कितें म्हटल्यार गाडयो बंद उरलेल्यो. सो सेम लायक लोकांनी आतां भायल्या लोकांनी येवन हांगा गाडयो हे केल्यो घेतल्यो आनी JCB घेतले. बट त्योच समज आमकां इंडस्ट्रीज हितूर काम दिल्लें जाल्यार आयज गाडयो बंद उरच्यो नासल्यो, इतल्यो गाडयो हे जावच्यो नाशिल्ल्यो. सो आतां मेन थींग यंगस्टर कितलेशेच फुडें येयला, तेंच्यांनी आपले जॉब क्रिएट करून ते आपलो बिजनस सेट करता. सो म्हाका दिसता की सरकारांनी सपोर्ट करचो आनी तांकां जे भायल्या लोकांक काम दिता, कॉन्ट्रॅक्ट दिता ते आमकां दिवचे.